पंचायत घर आहा ते कितें इनिशिएटीव घेयला प्रायवेट पंचायत घर बांदूंक सोदता थिंगा तेणी म्हाका मागलाय तुमची एरिया सोडची म्हणून म्हणून तेंकां आमी एक 10 मिटर रस्तो सोडलेलो ना ते म्हणटा कितें पंचायत घराक तुमी बांदना आसतना फुटपाथ इम्पॉर्टंट कित्याक जाली इतली काय कितें आहा न्हू पळय पंचायत घराक हांवें पयलेच घाल्लेले स्टार्टिंगेक हांवें पंचायत घराचे डॉक्युमेंट बा घालून हांवें मागीर लेटर बा घाल्लेली करपाक मागीर तेरेपेन ते म्हणाले आमी करता पंचायत करता म्हणाले आतां पंचायत करता आनी हांव करता तें बरें जायना न्हू पंचायत करता तुमी करा म्हाका तशें इंटरफेर जावपाचें ना केन्ना कितें आसता आनी एक फावट थंय एक तोय बांदपाचो आसलो हेजी गणेश विसर्जन तोय आमी तिका गेले मेजरमेंट काडपाक मेजरमेंट काडटा म्हणून दुसरे दिसा मागीर तेणी काम चालू केलें गमलें न्हू काम करपाक ते म्हणाले आमी करता गमलें न्हू ते करता म्हणलें म्हणून मागीर कितें जाता बरें तुमी करता तुमी करा हांव मागीर सायडीक सरलो मागीर कितें जालें न्हू ती मागीर तेंचे कडेन ती जावंक ना ती मोडली मागीर हांवें ती इमर्जन्सीचेर मागीर हांवें आमचो WRD मिनिस्टर ते कडल्यान मागीर तें बांदून गेली कितें आसता न्हू म्हाका अशें दुसरे कडेन इंटरफेर जावपाक बरें दिसता कोण करता तेका करूं हांव करता बट तूं करता जाल्यार तुवें गेलें म्हणून हांव जेलस जायना पूण कोणूय करता गांवचें बरें जावं दी लोकांक कितें बरें जाता तें जावं दी कोणेंय करूं मात लोकांचें करूं आनी गांव आतां लोकांची कामां करता आमची कोणें कामां आडयलीं बाजून कितें आसता तें सारकें न्हू हितून कामां कडेन पॉलिटिक्स जावंक ना कोणूय करूं कितेंय करूं मागीर लोकांची कामां केलेलीं न्हू ती तेंच्या भुरग्यांक उरलीं आमच्या फुडले पिढीचे उरलीं इतलेंच हांव चिंतून हांव म्हाजी कामां करता पूण तुमची कोत्ता पूण तुमचें नांव आनी हें जाता न्हू तुमी एज ए MLA ते लोकांचे फुडें पावना तुमचें कितें म्हणून आतां तें जाता तुमी सांगलां तेंच सांगता ती तुमी करपाचें आहलें ते पंचायतीन ते लोकां मदें पावना मागीर तुमचें नांव कितें ना ना हय तें मात हांव नको तें सांगपाक मात हांवें घाल्लेलें आनी ते ग्रुपार पासून हांवें घाल्लेले प्लान हांवें काडलेलो गमें न्हू पयलो स्टार्टिंगेक म्हाज्या फुड्यान एकलो पंच मेंबर येयलोलो करपाक तेणें म्हाका प्लान बा दिले आनी ते प्लान बा ते करून हांवें घाल्ले वोट केले करपाक मागीर तेरेपेन ते येयले आनी ते आमी करता म्हणाले आनी तेणी तेरेपेन मागीर फातर बा घाल्लो आनी कितें तरी कॉलेजी स्टूल घाल्लो आनी करता म्हणून सांगलें हय तेणी करता म्हणून सांगलें हांवें म्हणलें बरें तें करूं कितें आसता म्हाजो हेल्प जावं जाल्यार तेणी म्हाज्या फुड्यान येवचें हांव तेका आमचें दार ओपन आहा केन्नाय तेणी येवचें हांव CMच्या फुड्यान वता म्हाजी मिटींग घेता सगलें करून हांव म्हाजे सायडच्यान जाता तितलें हांव करता म्हाका तेतून पॉलिटीक बा लागना म्हाका जाय गांवची कामां जाली न्ही कितें आसता पळय आयज तूं आहा फाल्यां ना कोणें फुडले संवसार कोणें पयला कोणाचें सांगूंक जायना थँक्यू माझे खुबशे प्रश्न गेल्लेले आहा शेतकारांचे कित्याक शेतकारांक न्ही कितें आसता आतां गोंयान कितें जाता शेतार वयतलो जाल्यार गोरवां आसता एनिमल्स आसता ते एनिमल्साक लागून लोक न्हू शेतार रोवपाक वचना हे व्हडले प्रॉब्लम फाटल्या एसेंब्लीक हांवें घाल्लेले कितें की गोवोरमेंट तुका सबसिडी दिता अबावट 80-90% सबसिडी दिता आनी मॅश फेन्सींग बा घालपाक मात कितें जाता इतले पयशे लोक पयले कशे घालतले ताका हांवें गेले फावट डिमांड घातलेलो की पयशे ते पयले मॅच फेन्सींग घाला आनी मागीर तुमी मायनस करून ते वयले कितें घालपाक ते लोकांक फारीक करूं म्हणून आनी ते लोकांक पळय ते 20% जे फारीक करपाचे आहा ते हांवें सांगलें तूं MLA फंड म्हाजे कट करचे
हो मेनू मात ते कितें जाता ऑल गोवा डिसिजन घेत तो मेनू एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाची हे गोंयान कोणें करूंक ना अशें हांवें चिंतलां तशें मात ते म्हाका जाय जाल्ले कित्याक ते तर जालें न्हू जाल्यार आख्ख्या गोंयच्या लोकांक बऱ्याक पडटलें एग्रीकल्चर वाडटलो आनी गोंयान न्हू अशें भायले हे फ्रुट्स हाडपाक आमकां पडचें ना डिमांडा टायमार उलयतलो हें हांव उलयतलो तशेंच आनी म्हाजें मुख्य दुसरी आता माणसाचे उदक विचारून हारे उदक घेवन ते रोवपाक मेळना लोक बाब मागता हय शेतकार ते एक बरें म्हाका विचारलें कित्याक लागून थिंगा आमच्या कालाफ्राम एक पुण्णीर बांद आहा तो पुण्णीर बांद न्हू कितें करता तो सेपरेट करता आमचे हाफ सॅटेक्रूज कितें जाता मानशेचे उदीक येता न्हू ते पुण्णीर बांद क्रॉस करून ते बांदायले सायडीक येता आनी बांदायले सायडीचे लोक खूब रोयता शेतां एग्रीकल्चर रोयता आतां ते पासून म्हाजें इनॉग्रेशन म्हाज्या बड्ड्या दिसांनी दवरला 27 ऑनरेबल आमचो सुभाष शिरोडकर तेकाय आपयला 9 सुमार येतलो तो थिंगासर एक आमी इनॉग्रेशन करतले तोय म्हाजो एक 4.5 करोड कितें असो मोरलेस पास जालोलो आहा कमलेस आनी तो तर बांद जालो न्हू जाल्यार लोकांक एग्रीकल्चर रोवपाक प्रॉब्लम आसचें ना आनी मानेस उदीक वाडलें देंवलें जाल्यार हिंगा तर लोकांक त्रास जावचे ना आनी ते मानशेचें हांवें ऑलरेडी मामलेदाराक लेटर केल्या कित्याक फाटल्या दिसांनी कितें जालें हेणें पावणी हाडली मानशेकाराक पावणी हाडली आनी 15 दिसांनी मानस मोडली आतां तेणें मोडली हांव म्हणना मागीर ती मानस मोडली कळ्ळें न्हू आतां कशी मोडली बा ती खबर काडूंक जाय मागीर हांवें ती पयशे डिपॉझीट केलेले आसता हय मागीर हांवें न्हू फॉलोअप करून मामलेदाराच्या फाटीक लागून पत्ती टेंडर पास करून पत्ती बांदली आनी दुसरे सायडीची मोडली आतां अशें जालें म्हणून हांवें कितें केलें हांवें मागीर आतां मामलेदाराक लेटर केलें ती बंद कर म्हणून मुद्दम मोडटा आतां कितें आसता न्हू मुद्दम म्हणटा म्हणटा मात मोडप जें सारकें न्हू हांवें आतां कितें केलां मामलेदाराक लेटर केल्या की ती माणूस ती ऑप्शनूच बंद कर म्हण आनी तुज्या हातीन दवर म्हण ऑप्शनूच नाका ते नुस्त्याक लागून मागीर लोकांक त्रास 100 हजारांनी लोकांक त्रास जाता एका मनशाक लागून अशें जालें नाका म्हणून हांवें ऑलरेडी नोट घातलेलो आहा ती बंद कर मागीर तेणें आतां हांव नको कित्याक रावला तो ताका बंद करपाक थोडी रावला आसलो पत्ती मोडटाले पळोवपाक मात तेजेर म्हाका सारकें सिरियस एक्शन जाय हें म्हाजें तेका सांगलेलें आहा बंद जावंक जाय म्हणजे पळोवंक जाय लोकांक त्रास जाल्यार म्हाका नाका थँक्यू